आजचे प्रश्न घेऊया. पुढे दुःखित प्रश्न प्रताप सिंग राणे. तारांकित प्रश्न 16-2. 16B. 16B. उत्तर छापीलप्रमाणे. So, in the annexure I find lot of cases belonging to one nationality. Some are convicted, some are pending trial, and they are let off. Now, cases like NDPS, that is, cases of narcotics, I think we should deport these people. Why do you keep them here? They are here to do business. They come as students, they come in many guises and spoil the whole tourist atmosphere. Not only that, will the minister tell me that how many of our local people also get involved in this? So this drugs is becoming a big menace and is spoiling the people along the coastal line. And it's spreading also inside. स्पीकर सर, ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशन जे सांगता तातूंत तथ्य आसा, पण लॉ ऑफ द लँड डज नॉट परमीट अस टू डिपोर्ट अ पर्सन हू इज ऑन अ बेल और हू इज इन अ जेल. NDPS केसीस बहुतेक मनीस भितर उरता अंटील द ट्रायल इज ओवर. इफ द चार्जशीट इज फायल्ड विथीन अ पर्टिक्युलर स्पेसिफायड पिरियड. बऱ्याचदा अडचण कशी येता, 51 जाणांक आमी अरेस्ट केल्ले ते पर्वरीचे. एकट्याच कडेन पासपोर्ट आशिल्लो, बाकीच्यांक नॅशनॅलिटीच नाशिल्ली. म्हणजे वी एस्युम्ड बेस्ड ऑन देर अपियरन्स दॅट दे आर सम साऊथ आफ्रिकन कंट्री. एकट्या कडेन डॉक्युमेंट आशिल्लो, एकट्या कडेन फक्त झेरॉक्स कॉपी आशिल्ली आनी म्हाका दिसता 7-8 जाणां कडेन थोडेफार इन्फॉर्मेशन आशिल्लें. बाकीच्या कोणाच कडेन कांयच नाशिल्लें. सम ऑफ देम डिस्ट्रॉय द पासपोर्ट मोमेंट दे कम, सम ऑफ देम कीप इट इन सेफ कस्टडी वीथ समवन एल्स. पण डिपोर्टेशनचो एक्सरसायज आमी स्पिडीन करपाक घेता. ताका एक अडचण आसता आनी बारीक जर तूं केशी आसत जाल्यार त्यो केशी फाटीं घेवपाची तयारी करता, बारीक आसत जाल्यार मामले. बट डिपोर्ट करूंक जाय जाल्यार म्हाका मान्य आसा. आमी ताजे खातीर डिपोर्टेशन करपा खातीर तांकां जे पळय ट्रान्झीट हावस करपाचें आसता, ट्रान्झीट इट इज नॉट पुलीस कस्टडी, इट इज नॉट ऑल्सो जेल. ते ट्रान्झीट हावसा खातीर जागो आयडेंटिफाय केला, म्हणजे एक पोन्नी शाळा. त्या शाळेंत थंय तांकां पुलीस गार्ड घालून दवरले वतले आनी मागीर तांकां डिपोर्टेशन केलें वतलें. सावथीबाय मातशें पळयात, ही एक केस अंजुना नंबर 19 304A ताका लायला. Arrested whether foreigner undergoing imprisonment? No. Foreigner in judicial custody? No. Pending trial. तो फाल्यां उठून गेलो. एक्सिडेंट केस आसतली ती. एक्सिडेंट 279 आहा ताजे बरोबर. 304A एक्सिडेंट केस ती. 279 इज रॅश एंड निग्लिजंट ड्रायव्हर. 304A means death without intention. So he gets a bail. 304A आसत जाल्यार बेल मेळटा. बरोबर तुमी म्हणटा ते ड्रगाच्या संदर्भांत मोस्ट ऑफ देम आर बेजिकली नॉन ड्रग रिलेटेड ऑल्सो. उदाहरण 2012 ड्रगाच्यो 20 आशिल्ल्यो, 13 9 जाल्यो, 14 सद्या अजून पर्यंत 11 जाल्या. ओव्हरस्टेच्यो केसी 49 आशिल्ल्यो 2012, 21-13 जाल्या, 6-14 सोफार जाल्या. एक्सिडेंटाच्यो 10, 14 आनी 4 आसा 3 वर्सां. आनी अदर्स आर 42, 120 and 21. That 120 number came because of 51 suddenly it jumped. Why I am saying this is many of them, the other day also we said, come with the intention of doing some illegal business. And that is what is spoiling tourism in Goa. They can be from various nationalities. If one of our diplomats could be arrested in America
Why not we try to put serious charges against on simple matter? Best way We is can't send these fellows out from this country. No, the best way is actually deport them, so that these people are sent back and they are not allowed to enter by recording on their passport. दोन गजाली करतात, दुसरो पासपोर्ट घेवन येतात. एक जालें, आमचो अजून सेंट्रलायज एंट्री येना. दॅट मिन्स इफ देर इज समथींग हॅपन्ड इन गोवा आनी वी रेकॉर्ड इट, अजुनूय सेंट्रलायज इंडियन सगळ्या एअरपोर्टाचेर, इमिग्रेशन पोस्टाचेर टोटल कंप्लीट सेंट्रलायज अजून जावन ना. प्रोसेस चालू आसा. सो दे एंटर थ्रू सम अदर पोर्ट. In fact, they don't enter through Goa, most of them. Most of these people who are involved, they have entered through Bombay or Delhi port and then traveled to Goa. तांकां deport करप हो ताका solution for all small matters. I will expedite that detention camp. Unless there is a detention camp, we cannot. I remember last time when there was a Pakistani national arrested, बोटी fishermen कितें आयिल्ले, तांकां arrest केल्ले तेन्ना 30-40 जाणांक आमकां खंयचे तरी फोंड्या हातून घालचे पडले, म्हणजे शाळेच्या हातून घालचे पडले. सारकी फेसिलिटी नाशिल्ली. वी आर क्रिएटिंग अ डिटेन्शन कॅम्प. वन्स द डिटेन्शन कॅम्प इज डन, that area will be isolated. They will be kept there till they are actually deported. श्री रोहन खंवटे. स्पीकर सर, हो इश्यू जो नायजेरियनाचो परवरी जाल्लो तो सगळ्यांक खबर आसा. आनी तेन्ना लॉट ऑफ पीपल डीड नॉट हॅव विजाज, दे वर नॉट एक्झिस्टींग, इलिगली आयिल्ले. इन सच सर्कमस्टेन्सीस लास्ट टायम हो जालो, मागीर यासीन भटकळ इश्यू जालो. पीपल स्टेईंग इन स्मॉल गेस्ट हाऊसीस विदाउट एनी सी फॉर्म्स हे रिपोर्ट जाले. सो लास्ट फ्रॉम दॅट एपिसोड टू नाव, what action has the government taken to ensure that this type of people who are staying in small guest houses, नाल्यार तांचे व्हेरिफिकेशन हे करपा खातीर गव्हर्मेंटान कितें केलां? एक म्हणजे व्हेरिफिकेशन 144 सकयल एक्सटेन्सीव ड्रायव्ह सुरू केल्या. साऊथ गोवा एज वेल एज नॉर्थ गोवा. पण 144 इज ओन्ली अ टेम्पररी मेजर. प्रॉब्लेम सुरू जाता 144चेर 188 सेक्शनाचेर केस जी फायल करची पडटा ती मॅजिस्ट्रेटान फायल करप काय पुलिशीन, हाजेर सुद्दां कन्फ्युजन आहा. वी हॅव गिवन द डायरेक्शन नाव. But more important, police bill, which is being laid in the presented before the House, most probably in this session, will have provision for even for repeated offence, not for the first offence. If someone does not record and give details of a person who stays with him as a rental, on a rental or a guest house, he can be jailed for 3 months also. मी सेपरेट सेल केला. नाही सेल सध्या ती बर्गलरीचो सेल केला. ना तो पुलीस स्टेशनाकूच काम दिला and they are doing the job. I think in South Goa they did something like 4,000 in Salset तालुका, 4,000 verification. नॉर्थानूय verification चालू आहा. नॉर्थ गोवा व्हडलें कांय जावना. सालसेट जाले 4,000 म्हणटा तुमी तशें. ना नॉर्थ गोवा व्हडलें कांय जालें ना. ज्या जाग्यार कमी पडटले पळय असेंब्ली जातकच एक्सरसाइज चालू जातलो. कारण आतां ह्या दिसांनी तितलें नासता. ह्या दिसांनी संख्या कमी येता. The real number he will increase in September, the checking. So September चालू करता. स्पीकर सर, एनेक्शर ए पळयलो जाल्यार मोर देन 50% हे नायजेरियनच आसा. हे नायजेरियन सगळे बागा ते एरियेन रावता. सरकार हेजेर कितें विचार करतलो की तांकां आयसोलेट करपाक, तरेतरेनी डिफरंट जाग्यार घालपाक? सरकार आतां उदाहरण त्या कसली ती फेमस कसलो जॉयंट रे तो बागांतलो टिटोच्या लेनीन रावताले. थंय पुलीस फोर्स पेट्रोल पोस्ट करून तांकां थंयच्यान ते पुलीस पेट्रोल की नाच जातात. मदीं मदीं परते एपियर जाता. पर्रा आमी घरांनी वता त्या भागांत जे रावताले ते थंयच्यान दुसरे कडेन वता. संख्या तांची कमी जाल्या पण अजुनूय आसा. पण तांचे नॅशनॅलिटी ते नायजेरियन म्हणटात स्वताक. पण तांचे कडेन डॉक्युमेंट तांच्यांनी कांयच प्रोड्यूस करुना जेन्ना अरेस्ट केल्ले ना. 8-9 जाणांचे सोडल्यार. त्यामुळे हो एक विशय मातसो अडचणीचो विशय आहा. आनी आय थिंक वी वील हॅव टू टेक इट अप विथ सेंट्रल गव्हर्मेंट बिकॉज आमचे ओवर स्टेईंग रूल मातशे वीक पडटात. द फॉरेनर कमिंग एंड ओवर स्टेईंग, डुईंग सम इलिगॅलिटी. आय थिंक अवर द स्ट्रेंथ ऑफ अवर whatever that FRRO rules is slightly weak and is based on the earlier where very few people were coming. Now they are coming in millions. So we have to tighten those regulations. त्या हिशोबान आमी will take it with central government also, but the state government
will also act. हांव एक गजाल मात सांगता, ते पळय इल्लिगल टॅनंट्स दवरतात पळय व्हेरिफिकेशन केल्या शिवाय, वी वील गो फॉर इवन फायलिंग क्रिमिनल केसीस नाव. जालें आतां वॉर्निंग खूब जाली, वर्सभर आमी सांगिता. मागीर दोश कोणें म्हणजे कोणाक तरी भाड्याक दवरलो म्हणून आपल्याक भितर घालप, असलें जावचें न्ही. फक्त हांव परत परत सांगीत आसा की इट इज इन द इंट्रस्ट ऑफ देयर ओन सेक्युरिटी. समटायम इट कॅन बिकम अ डेंजर टू द पर्सन, पर्टिक्युलरली घरान एखादी बायल आसता किंवा जाणटो आसता आनी तो खाली आसा म्हणून घरान भाड्याक दवरता. 3 प्रकार हांवें पळयले, मे बी व्हेरी फ्यू बट प्रकार पळयले. एक गळो दामून मारून सगळें लुटून गेलो. दुसरो प्रकार पळयलो, घरान रावलो आनी तो जाणटो नॅचरली मोडतकूच घराचो कब्जो करून बसलो. मागीर रिलेशन खंय तरी फॉरेनाक आसता आनी खंय आसता ते मागीर धांवत येता, अरे ताणें सगळो घर ऑकुपाय केला म्हणून दवरलेलें आसता. आनी तिसरो जो आसा पळय तो त्या घरान रावन दुसरे कडेन क्रायम केले. त्यामुळे केवळ फॉरेनर न्हय, इवन पीपल हू स्टे विथआउट एप्रोप्रिएट व्हेरिफिकेशन आर अ डेंजर, नॉट ओन्ली फॉरेनर. नाही पण नायजेरियनाचे जर फुडलो प्रश्न श्री निलेश काब्राल. इट्स वी मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. I have one very important question. See, Mr. Speaker, sir, we are dealing in the 21st century with the 19th century laws. Like IPC is a very old law. Foreigners Act 1946. Now, times have changed. Way of movement has changed. Communications have changed. And therefore, will the Chief Minister suggest to the present government, which is his government, that please move according to the times? That is what I said. There is requirement of amendment to various laws in this regard. Because unless the laws are strong, we can't do much. आता ते धरले पळय एकावन, तांचे कडेन कसलो डॉक्युमेंट नासतना सुद्दां ताका 10,000च्या बॉन्डाचेर सोडले. आता स्ट्रिक्टली स्पिकींग म्हणजे रायटफुली वेर वील आय गेट देम बॅक? दे मस्ट हॅव डिसअपियर्ड समवेअर. 10,000 रुपया फक्त मेळटले. पहिलो प्रश्न यायचो तारांकीत प्रश्न श्री निलेश काब्राल. Speaker sir, I may be permitted to ask question number 1C. Speaker sir, answer as per computers. Speaker sir, म्हाका फक्त विचारपाक जाय सर स्पीकर सर की ही जी आन्सर म्हाका दिला विथ रेफरन्स टू LAQ नंबर 54 ऑफ 9/4/2013 तो अनस्टार्ट आशिल्लो. तितून 5 जाणांची नांवां दिल्या सर, 5 जाणांची नांवां दिल्या. म्हाका फक्त विचारपाक जाय ताका डिटेल्स मागलेले बाकीचे एडवर्टायजमेंट, फिजिकल एग्जाम, डेट ऑफ रिटन एग्जामिनेशन ते मागलेले कित्याक दिवना? सो हांव ती मातशें हे जे पोस्ट आसा ते पोस्ट मोटर व्हेकल इन्स्पेक्टर आणि मोटर व्हेकल इन्स्पेक्टर्स हे पोस्ट प्रोमोट जे एसिस्टंट मोटर व्हेकल इन्स्पेक्टर जे आसता ते 5 वर्सां तांची सर्वीस कंप्लीट जाल्या नंतर प्रमोशन जाता. जर एवेलेबल डिपार्टमेंटा कडेन जाल्यार मोटर व्हेकल पोस्ट असले जाल्यार, आनी त्या खातीर एडवर्टायजमेंट बी अशी कांय नासता ताका. तांचे CR पळयले गेले वता आनी त्या CRाचेर बेज तांकां प्रमोशन दिलें. स्पीकर सर म्हाका विचारपाक जाय बेस्ड ऑन दीस आन्सर मिनिस्टरान दिलेले भशेन की वेदर दीस पोस्ट हॅव रिक्रुटमेंट इन कॅटेगरी म्हणजे ST, SC, OBC और दे टेक एज पर सिनियरिटी? स्पीकर सर, OBC कॅटेगरी येना, पूण ST आनी SC हो जो रोस्टर आसा तो ह्या हेतून आमी मेंटेन केल्लो आसा. तो रोस्टराचे पर्सेंटेज किती आसता सर? बिकॉज आय हॅव गॉट एन अदर क्वेश्चन पर्टेनिंग रोस्टराचे पर्सेंटेज कितले आसता? स्पीकर सर, म्हजे म्हायती प्रमाणे जे स्पेसिफीक कॉन्स्टिट्युशनान दिला ती पर्सेंटेज दिल्ली आसा, म्हणजे 2% फॉर SC आनी 12% फॉर ST. स्पीकर सर, मिनिस्टरान सांगलें तें सारकें आसा, पूण म्हाका हे विचारपाचो प्रश्न कितें आयला कित्याक टोटल जर RTO जर